रिपोर्ट यू हैव सबमिटेड सेकंड थिंग हो रोड जालो आनी दुसरें आमचो क्रॉस आहा तेजेरूय तुमी मातशें चोयलें जाल्यार तुमकां कळटलें बाबा क्रॉसा वचपाक आमकां मेळटा की आमी कितें कंप्लेन कोताय तें मागीर तो एक्सेस ब्लॉकेज सगळे कडेन ना एके कडेन ना एकू रोडाचेर मुळना आमी सगळे रोड आहाय तूं सगळे रोड इन्स्पेक्ट कर न्हू वो लोक आहा तो पळय तो कित्याक लागून आहा तेंगे रोड ट्रेडिशनल रोड तेणें पळय देविदासांचें एप्लिकेशन केलां तें देविदासान एकल्यान केलें ना देविदासान एप्लिकेशन केलां 57 लोकांक हे प्रॉब्लेम जाता सगळे लोक आतां आमगेले वचोंक मेळना तिंगा आमी कंपनीचेर आनी कित्याचेर ऑब्जेक्शन केलें मातसो थिंगा वचना मातसो ते सायडीन मातसो थिंगा वचना मातसो थिंगा वचना सो मातसो थिंगा आतां तुमकां दाखयता पयलो आतां कितें जालें हें आतां पोस्ट ऑफिस बंद आसलें पयले दिसा आमी बोवाळ केली ना पोस्ट मास्टर हिंगा उबो चेर दिकून आसलें पोस्ट मास्टर हिंगा बसून हिंगा उबो रावन लोकांचे हें घेतालो मनी ऑर्डर रेजिस्टर ADP सगळें घेतालो हे सगळे लोकांक विचारलें ही इज अ रिस्पेक्टेड पर्सन आनी तो ताका भायर कित्याक लागून आनी थिंग बरयलोले पोस्ट ऑफिस शिफ्टेड सो हो सगळो रिपोर्ट तुमच्या हेजे प्रेसा वयल्यान सगळो रिपोर्ट आहा ताचे उपरांत तेणें हे लोकांचे सायन घेयल्यो सगळें हें केलें आनी आमची प्रॉपर्टी आहा भितर हेचेर पब्लीक ऑफ सांकवाळ हो पब्लीक ऑफ सांकवाळ्यांत क्रॉस आहा ह्या क्रॉसाक आमचो लोक वचपाक शकना ना त्या क्रॉसा कडेन वचपाक हीच वाटपाक म्हणटा ना ना हेचो मुखार तेणी तुमचो रिपोर्ट चोय हो आख्खी सगळी सरावंडींग बंद केल्या ना आतां हो एक्सेस हेंच्यानी बंद केला पळय तेच्या आनी एक एक्सेस हेंच्यानी बंद केला फाटीं थंय वचपाकूय ब्लॉक केला सगळें बंद केला तें दाखय म्हाका तें आमी दाखयताय न्हू पयलें आमी तुका हो दाखयताय पोस्ट ऑफिस आहा तें दाखय आतां तेणी ते दुसरें राती कडेन ताबडतोब तेणी हिंगा घातला पोस्टा वचपाक सो हें आमी केलां सो रोड हो रोड आतां पब्लीक रोड PWD रोड सो हे रोड खंयचे इवन प्रायवेट प्रॉपर्टी आमकां कोर्टा ते भाशेन वन्स रोड यू हॅव इरेक्टेड इट इज पब्लीक रोड सो पब्लीक रोड तेंच्यान बंद करपाक जायना 1192 that's ODP data that's access the outpost road that's ODP road so we go to have for us the SAR percent no what survey number this is property this is not ODP road what survey number 129 so outpost आता तो तशें म्हणटा जाल्यार पुलीस ऑफिस पुलीस स्टेशन आहा तेंय बी ज्वारी हितू आहा तेंय बंद करेन ताकाय पत्र मारे ना जो रिपोर्ट आमी सबमीट करता तेंच आमी सांगता सर तुमकां आमी गेले कायद्याचेर आमी फर्स्टली कांय केलें ना आमकां सगळें जावपा जाय कायद्याचेर कितें जावपा जाय तें आमकां कळपा जाय आज हिंगा अशी खबर जाता की ह्या कंपनीक कोण मनीस आहाय ते आमी सीएमागे मनीस आमी हेगे मनीस तुमी सीएमागे मनीस जावं तुमी कोणाले पार्टी मनीस आहा आमी पार्टी मनीस न्हू आमी इंडिविज्युअल आनी आमी झगडाय ते आमच्या इंडिविज्युअल विलेजीप आसत झगडे आमी खंयचे पॉलिटिकल पार्टी एफिलेशन ना कोणाचें आमकां एफिलेशन ना पूण हें हांव सांगूंक सोदिता जे कोण सांगताय ते आमी सीएमागे मनीस आनी कोणागे मनीस कोण आमकां भिवय नाका आमी भिवपा तयार ना आनी आमचो लोक भिवपा तयार ना की ताका सगळें कायदो आहा आनी आमी ब्लॅक एंड व्हायट करता आज पासून आमी लॉ आमच्या हातान घेयलो ना हे आतां पळयला ट्राफीक हे पब्लीक ट्राफीक काय
आमची क्रिमिटेरियन आहा दोन स्मशानभूमी लाकडी हे सायडी वाडटा लाकडी नाल्यार आनी खंयच्यान वे ना व्हरपाक गवय आसा आतां आनी ह्या दिसा मेल्यार थंय लोकांनी स्मशानभूमी व्हरून घातल्या ना हांगा लाकड व्हरोंक वे ना तो बंद ते बंद आमचो इश्यू म्हणल्यार हांव जानेवारीचे 20 तारखेक हांगा पोस्टान एडी करपा येयल्लो तर येयल्यार हांगा बंद आसा सगळें आनी भायल्यान लोक उबे आसा तेन्ना आमचो रोकोदीन बाब हो आमकां सदींच हेल्प करता आमच्या शेतकारांचे हे तो प्रेसिडेंट आसा ताका हांवें फोन केलो आनी 21 तारखेक तो म्हणलो हांगा येवया आमी पोस्ट ऑफिसा कडेन पळोवया आनी तेका घेवन हांव 21 तारखेक येयलो जाल्यार हांगा सगळें पोस्ट ऑफीस बीन सगळें बंद केल्लें सेक्युरिटी हांगा भितर वचोंक दिना आमकां तर तेणें आमी जायते ट्राय केली एक 20 मिनटां रावले जाल्यार पोस्ट ऑफीस तो पोस्टमार्टम भायर येयलो आनी लोकांनी हें सगळें मनी ऑर्डर कितें रेजिस्टर्ड एडी बीन तो घेवन वयता तेणें मागीर कोण कोणा फोन केलो पंचायती फोन केलो त्या म्हणटा आमकां कंप्लेंट येवना कोणा MLA फोन केलो तोवूय म्हणटा आमकां कंप्लेंट येवना मागीर आमी कंप्लेंट केली आनी लोकांक वचोन हांवें सांगलें पर्सनली लोक सगळे म्हणटा आमकां वचोंक दिना 1 म्हयनो जालो पूण मुखार कोण सरना लोक आतां 40 वर्स जाले हो उल्हास नायक हो वास्को तेगे शॉपा वचीचे तो डेली रातचो सकाळचो वयता बसीन वयता आनी रातचो 8 येता तर ताकाय वचोंक दिन जालें स्मशानभूमी सकयल स्मशानभूमी आहा थंय लाकडां व्हरपा ते आमकां दिना आतां ते ह्या दिसांत कोणी मेल जाल्यार आमकां दुसरी स्मशानभूमी व्हरचो पडटा आतां लोकांक सगळ्यांना प्रॉब्लेम आहा लोक थंय आतां बारीक बारीक लोक थोडे नुस्त्या घेवन हांगा येता बाजारां येता चलोन येताले आतां तांकांय बंद केल्या तांकांय वचोंक दिना सेक्युरिटी हांगा सगळ्यांक वचोंक दिना कोणाकच वचोंक दिना तेन्ना आमचो हो पब्लीक रोड तो बंद करूं जायना बाबा आमी हांगसरले रावपी आमकां आतां 72 हे जाले आमी हेवटेन येताले वयताले आनी आमचे सगळे फिशरमॅनाचे आमचें हें आसा धंदो आसा ते इतलेच आमी हेवटेन व्हरताले पयलो हें नाशिल्लें हेवटेन बसी वचनाशिल्ल्यो कांय वचनाशिल्लें आमी हेवटेन वयताले आनी आतां सुद्दां आमी हेवटेन येता लागीं पट म्हणून हांगसून 2 किलोमिटराची वेळ आसा आनी वेळेर आमी ते नुस्तें मारते हाडून हांगसर हें करताले दिताले आतां आमकां तेणें हें केलें आनी इतल्या कळ आमी बेलेवाड्याचें आमचें नांव बेलेवाड्याचें मसून हें पंचायतीन आमकां मसून दिल्लें आसा हें केलें आनी थंय वचपाक आमकां मेळना जोड व्हरोंक मेळना हेंच्यान सगळें हें केलां हाडयलां आनी आमी आतां कितें करपाचें आतां आमी रोकोची बाबा मुखार घालून करता तो पाड करता आनी तेणें अशें जायतीं कामां केल्लीं आसा आमी तेज्या आदारान आतां मुखार वचपाक सोदता आनी तो आमचो फूल सपोर्ट आसा तेणें आमकां या म्हणटा आमी येतले आनी आनीक कितें करपाक आमी तयार आसतले इतलें करून सगळ्यां तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तुमी हांगसर येयन आमची म्हायती सगळ्यां मुखार दिली म्हणून सांगपाक म्हटल्यार आमगे गांवाचे भाव सगळे येवपी वचपी ह्या रस्त्यान येवपी वचपी कितें धंदो बी कितें आशिल्लो पळय आमी समज नुस्त्याक जावं आनी कितें समज नाल्ल बी कितें विकूंक व्हरून आमी पोट भरपी ते आज आमची वाट बंद केली ती वचपाक मेळना म्हणून लोक सगळो आमचो गांवांक चवताळलेलो आसा आतां फुडें आतां कितें करपाचें तें आमी रोकोच बाबा फुडें काडलेलो आसा तो कितें करपाक तो ताका आमी हेल्प मागता तेजे कडेन आमी करपा जाय म्हणून आमचे फुडें आतां तेणें कितें करता तेन्ना आमी पब्लीक उबी जातली इतलेंच आमचें कितले वर्सां जालीं तुमी हो रस्तो यूज करताले खूब वर्सां जालीं आमचे भुरगेपणीसून आनी ते आज पणजे आसतना बी आमी हे शिवाय आमी हे बिला शिवाय आमी पोट भरनासले आमी कितेंय आमचे कितें धंदो कितें आसा ते आमी हे रस्त्यार चल वच वाट करताले आमी आनी आतां आमकां ही वाट बंद जाली आमचे लोक सगळे थंड पडले आनी हे कोटे म्हळ्यार मसवंडी आशिल्ली ते मसवंडी कितें व्हरतलो कोण मेलो म्हळ्यार दुसऱ्या मसवंडी व्हरूंक घालले आमी गांवांक रावन आनी कितें फायदो अशें व्हरता आमी तेजे कडेन मागता की रोखचे बाबा आमी सांगता आमकां हें फुडें रावन तूं फुडें आमकां कितें तरी उपाय दी म्हणून जालें देव बरें सरकारा कडेन कितें मागणी आं सरकारा कडेन कितें मागणी हय सरकारा कडेन आमी म्हणटा आमचो रस्तो आमकां दी इतलेंच कित्याक 2
आमचे आतां मसंडी वचपा येवपाचें आनी एक समज काम धंद्या पोटाक लागून चल वाच करताले आमी आनी ते कोण लोकांकी खबर आसा आनी गांवच्या लोकांकी खबर आनी गांवचे लोक आनी हेज्या फुडें येवपाचे आसा तेजे कडेन हय अजून कोणा आमी सांगोना इतली हें केलें आयज आमी सगळे हिंगा वेलसांवचो लोक तशेंच आमगे बेल्ल्या आमी हिंग सगळे एकठांय जाल्या आयज जायत लोक येवपा लागलो सो हांवें सरास सांगलें सर सदां लोकांक हिंगा आपोवप बरें जायना तेवूय पोटा वयताय सकाळचे सो हांवें लोकांक सांगलें आमी वयताय इन्स्पेक्शन कोत्ताय येताय कित्याक कलेक्टर मामलादार येयल्लो आसा तेणें सगळें इन्स्पेक्शन केलां ताका दाखयलो आमी कितें निकात तें आनी हांवें लेटर केलो आहाय रिगार्डींग द क्रॉस सगळी लेटर हांवें केलो आहाय सगळ्या डिपार्टमेंटाकू पंचायतीकूय केल्या सगळ्याकू केल्या ही पोत्री कित्याक मारल्या काय म्हूण कित्याक हे पोत्री मारपाकू आख्खी परमिशन कोणाकूय दिलो न्ही आतां हिंगा 2 मुद्दे आहाय एक म्हणटा रस्तो सगळे सायडीकू सोर भोंवतणी आख्खे तेणें बंद केलो आहा पोत्री बांद ताका काय परमिशन ना न्हू म्हूण फकत तेणी एक बोर्ड मारलो आहा थिंगा नो एंट्री रिस्ट्रिक्शन म्हूण आनी हे सेक्युरिटी आहाय भायले जे आमची गोंयचे लोकां आडायताय आतां तेची आमचो क्रॉस आहा आनी क्रॉस आहा ते दिसा आमी ते दीस प्रेस कॉन्फरन्सार ते दीस आमी सांगलेले की थिंगा आमकां आडायताय म्हूण तेन्ना 2 जाण मनीस थिंगा रोखडेच आनी एक वरान तेणी रिप्लाय केलो की एकलो म्हणटाय तो तालिगांवचो स्टीवन डिसोजा आनी दुसरो म्हणटाय तो हे वय प्रेस्टीज कंपनीचे दोगोय हे स्टाफ वय आतां पयलो आहा तेगे हांव डिटेल हांव अजून काडटा थिंगा आहा आनी दुसरो स्टीवन डिसोजा म्हणटाय तो तालिगांवचो तेजे लँड ग्रॅबिंगाची केस चलता आनी ऑलमोस्ट तेणें 11.82 CR तेणें चल्लो आहाय आनी ताका ऑलरेडी सेक्शन लायलो आहाय 419 420 आनी ऑलरेडी हेजे आहा पेपराचे ऑन रिकॉर्ड आहा सो हांव कितें म्हणटा हे आमगे जमीन तूं तालिगांवचो हिंग डेव्हलप करून हिंगा आमकां फोंडा घालनाका ही ओपन स्पेस थोडो उरलो आहा आमकां जो गोंयकारा म्हूण हो भायल्यात रेतीर नाका ही प्रेस्टीज कंपनी भायली आनी हे सगळे हिंग भायली भरपा आहाय सो तूं आमगे रस्तोय तुम आडायताय आमगे गोंयकारपणूय तुमकां काबार कोत्ताय हांव नको तुमचे तोगलेचे केसो सावर येयलो आहा तो हांव कितें म्हणटा पयशे करपा जाय नॉट ऑन द कॉस्ट ऑफ पीपल हे आमचो गरीब लोकां बरोबर आमी सदां आसतले आमकां जात ते भाशेन आमी कोत्तले एसले न्हू इतले डावन तूं हें वचपा जायना की तूं आमकां लॉलीपॉप दिता तेजो हेजेरू आमी चॅपल बांदतले आमी बोर सारके लँडमार्क कोत्तले आमको नाय पयशे आमगे लोकांको नाय पयशे ते करपाकू तुका आमी मागल्याय तूं लॉलीपॉप कित्याक दिता आमच्या तोंडाकू आमगेले मेन मोटीव कितें आमकां आमगेलो रस्तो जो हांवें प्लॅन बी सगळो काडलो आहा ODPचेर दाखयता असो ODPचेर दाखयता ऑलरेडी हो रस्तो एप्रूव्ड आहा म्हूण असोय आमी हांगा हिंग उबे हो रस्तो दाखयता अप्रूव्ड आनी प्रपोज प्लॅन आहा हेजेरू 15 मिटर्स बट रस्तो जो आहा तो आमचो 10 मीटर आनी आमकां चलोन वचपाक ट्रेडिशनल वाट आहा एक वेलसावसून वयर येता ती एक बेल्ल्यासून येता ती आनी एक क्रॉसाक वयता ती आनी दुसरी म्हणटाय तीच ही पोस्ट ऑफिसाक वचोन भितर वचपाची 4 वाटी आहाय आनी हितून भितर जे तेणी सोर भोंवतणी पोत्री मारलो आहाय थिंगा प्रायवेट प्रॉपर्टी आहाय सगळी पोत्री मारून आख्या प्रायवेट ओनर्स ते भायर दवरताय आनी ही ज्यो प्रायवेट प्रॉपर्टी आहाय ते सांगो सोदताय ते की ही लँडलॉक प्रॉपर्टी म्हूण ह्यो आमकी काय म्हूण सो दीस इज द होल प्लॅन आनी हिंगा कितली बिल्डिंगां आनी कितली फ्लॅटां येतली ते व्हडलो प्रोजेक्ट हांव कितें म्हणून सोदता हांव केन्ना कोणाके हातबोट घालना हुंयच जेन्ना म्हाका कितें लिगा जाता ही आमची वेलसांव लिगा जाता अरे बिल्डिंगां येयली जाल्यार इतली बिल्डिंगां येयली जाल्यार तेजी स्वेजूय येतली तेजे आमकां लायट देखून आतां सद्या येयना सारकी जो AC चलता ती देखून बंद पडटा इतली लायट डीम येतली उदकाचो हे आहा तो प्रेशर आहा तो देंवतलो जो उदो आहा ते सगळे आमचे दर्या वयता ना जाल्यार हिंग वयता आमच्या बेल्ल्या शेतां वयता हे कोण सांबाळटलो तुम फकत येतले पयशे कोत्तले वयतले आनी आमकां हे लॉलीपॉप दिताय तुमी क्रॉस आमी तुम सारको करून दिता आमकां नाका तुमची गरज पण तुजे लँड ग्रामीका केसो आहा तिचो स्टीवन डिसोजा तुका सांगता हांव आनी जेन्ना तूं कितें एलिगेशन आमचें कोत्ता तेन्ना सिंधान कर आमकोडे आहाय सगळे म्हूण एविडन्स सो हांव इतल्याच गोवोरमेंटा कडेन मागणी मागता आमकां आमगेलो रस्तो जो आनी आमकां पंचायती कडेन मागता हे हुंयचे जे बिल्डींग प्रपोजल येयलो आहा ताका तुवें लायसन्स दिवपाचें न्हू आनी तुमी दिले तुमकां दिसता लोक ना म्हूण 300-500 सुमार लोक येतलो आनी मागीर तुका त्रासा पडटले मागीर म्हूण नाका आमी सांगोना म्हूण इतल्यान म्हूण हांव काबार करता आनी हांव सगळे लोकां आनी रुकोजी सराक तुका थँक्यू मागता कित्याक आमची सदां सांगाता तो उबो रावता म्हूण सर आज हांव पयले सुवातेक मामलादाराक मामलादार मुर्मुगांव तालुका वास्को दा गांवां हांव काळजांतन देबर कर म्हणटा कित्याक ताबडतोब तेणें आज तेजो ऑफिसर धाडलो हिंगा इन्स्पेक्ट करपाक आनी तो एज पर हीज रिपोर्ट
ते मुखावयल एक्शन घेतले. पयलो दुसरो हांव बाबा हेका आमचो देविदास सतरकार, आमी भायल्या कोणा हाडले न्हय, आमचे गांवचे आनी जे गांवच्या खबर आहा. आनी हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगिलां की वेलसांव सादे मनीस न्हय, ऑल आर क्वॉलिफायड आनी शिकलो जाणार आनी म्हायती आसलो मनीस. देखून आमकां दुसऱ्या खंयच्या मनशान हिंगा मिडिया कडेन हें दिवपाक आमकां गरज ना. सो हांव बाब देविदासाकूय कारजनतान देव बरें कर म्हणटा, कित्याक तेणें हो पयलो स्टेप घेतलो आनी लोकांची सायन करून तेणी हो मेमोरंडम दिलो. फाटाफाट आमच्या MLAन लेटर केलें सगल्यांक सगळ्या डिपार्टमेंटाक की हेचोय 28 आंतरवाजान आमचे रिप्रेझेंटेशन पावताच तेणें सगळ्यांक लेटर केलें. चीफ टावन प्लॅनर, मेंबर सेक्रेटरी, डिप्युटी कलेक्टर, ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ TCP एंड हेका सरपंचाक. पण आज मामलादार डिप्युटी कलेक्टरान ताबडतोब एक्शन घेयलें आनी लेटर केलें टू द मामलादार एंड टू द सरपंच, कायंडली रिपोर्ट दीस मॅटर. सो उपकारी आमी, कित्याक आमकां दिश्टी पडटा की वाड मान कांय जायना, तूं तरी कायद्याचेर गेलो सगळें जायन मेळटा. देखून हांव आज पंचायता कडेन मागता जेन्ना आज डिप्युटी कलेक्टर मामलादारान इन्स्पेक्शन केलां तेजो ऑफिसर येवन ते भाशेन पंचायतानूय एक काम आहा की इन्स्पेक्शन करपाक आनी चोवपाक हें कितें चलत तें वा आमी कितें सांगताय तें. आतां आमी इतलें सांगपाक सोदताय आमच्या व्हिडियोन तुमच्या माध्यमांतल्यान आमचे जायते हे न्यूज जायत आहाय. आतां हांव दाखोवपाक सोदीत कितें, हो रोड इज अ पब्लीक रोड. आमी कंपनीचेर वा हेंचेर तेचेर उलयनाय. हांव म्हणटा कितें, हो रोड तुमी कित्याक ब्लॉक केला, कित्याक तुमी गेट घायल्या. आतां हो रोड आतां तुमी हाल्या कोण गेट घातले, रोड बंद करतले, पब्लीक रोड बंद करतले. जेन्ना वान्स तूं PWD रोड तूं कोता सो तेन्ना तो इट इज पब्लीक रोड. सो कोणेंय आपल्यागे पयशे दिवून घायले जाल्यार इट इज कॉल्ड एज ए पब्लीक रोड. आनी हे पासत आमी म्हणटाय की मामलेदाराचे ऑफिसराकूय आमी सांगताय की बाबा हो आमकां रोड ओपन जायो, आनी नाजाल्यार आमी आमगे हें चालोवंक आसतलें. आनी हेचो आनी दुसरें आहाय प्रायवेट ओनर, तेणी ऑलरेडी केसीस फायल केले. दुसरें हांव आमच्या युथाक बाबा एलिस्टनाक हांवें दाखयलो ते भाशेन हांव जाणटो जाला, हांव कितेंय तरी तयार कोता मुगे वेलसांव युथाक दुसऱ्यांक कितें दाखोवपाक की म्हजे फाटल्यान तुमी वेलसांवचें नांव सकल घालनाकाय, तुमी वयर काडाय. कित्याक तुमकां सांगिल्लें ते भाशेन आमचे जज जायन गेले, व्हडले मनीस जायन गेले, आमच्या वेलसांवचें नांव वयर दवरपाक आमकां दुसऱ्यांचो आदर घेवन बोवाड करपाक नाका. आमकां जाय तुमी सरपंच जाले, हिंगा आहाय ते सरपंच जाले, पंच जाले, ऑल आर क्वॉलिफायड तेंचे आनी ते प्रत्येक मनीस आपल्यागे ओन डिपेंडंट आहाय, कोणाचे कुस्तार नाय. ते आज देखून ते आपल्या पांय जोरोवन ते भोवन ते काम करता आनी ही लढाय आमी सोडपा नाय. आनी आमी सांगताय जो आमचेर कोणें हें म्हणलां की मिसगायड करता, हांव कोणा मिसगायड करना आनी तांकां हांव चॅलेंज जाता. हांवें दुसरे दिसा बायट दिला तुमचे हेजे माध्यमांतल्यान, तुमकां तर आमी तर कोणा मिसगायड करताय तुमी उब रावाय आनी दाखोवया की येस आमी मिसगायड करताय. तुमी प्लॅन दाखयता, अरे बाबा तो प्लॅन एप्रूव जाला, आज 5 तारीख, आज म्हाका दिसता PDA मिटींग आहा, तिंच कडेन पास सातोलो पास आसना. आमी तुमचें कांयच उलयलें ना, पूण तुमी म्हाका सांगताय लोकांक मिसगायड. हांव लोकांक मिसगायड करता जाल्यार लोक म्हजे बरोबर दिसनासले. सो हांव त्या मनशाक सांगता तुमगेलें सगळें डिटेल्स बाब एलिस्टनान दाखयलां आनी त्याच उपरांत हांवूय दाखयता. जो एक मनीस तो म्हणटा आपूण BJP गेलो लिडर, आपूण BJP आपूण CMाक गेलो, ताका सांग तूं कितें तूं BJP लो तूं CM गेलो, तूं त्या डिपार्टमेंटार तूं हिंग आमचे भोगले न्हू. आनी तेणें हांव ताका चॅलेंज करून सांगता तुका जर कितें करपा जाता तूं हे भाशेन यो आनी दाखय. आपूण CMागे मनीस आपूण हें बंद केलां. आमी सांगूंक सोदता CMाचें प्रमोद सावंताचें नांव पेडीर करनाकाय. कित्याक आमी आज चोयताय खंयच्या ऑफिसान गेलो जाल्यार हांव CMाक गेलो, हांव BJPचो, तुमकां राज तुमकां चलोवपाक दिल ना, ते चलयताय ते 40 जावन थिंग चलयताय. हांव आमच्या MLA ऑनरेबल MLA कारजनतान देव बरें कर म्हणटा तेणें ताबडतोब आपल्याचे 28 सगळ्या ऑथॉरिटींक घायलें आनी ह्यो ऑथॉरिटी कितें एक्शन घेताय तें चोवपाक आमी रावताय. आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमी जायते येताय वेलसांव आनी हें कितें जाता तें हायलायट करताय. तुमकांय कारजनतान हांव देव बरें कर म्हणटा. आनी हो ओनर जो आज तेणें फायल केलें पिटिशनां हें आमी इलिगल कांय ना, दीस इज ब्लॅक एंड व्हायट. आनी तो दाखयता तुमकां. माझी प्रॉपर्टी आसा भितर,
So previously in the year 2003 हांवें application घातलेली in Zuari for providing me a access because it is landlocked. म्हाका रोवपा जाय आसलेले teakwood बी सायल बी कितें रोवपा जाय आसलेले थिंगा. So that's the reason they did not give me, they accepted it within the management. पण काय action घेवंक ना तेंच्यांनी. आणि आता आपण अशें fencing घायल्यार it is completely blockage of public which is not tolerable. आता कोण tolerate करपाना and plus हिंगा clearly दाखयला this is a old plan, this is our land and so if you see the shape of this is similar. So this is the property and this is the road which was proposed to be 15 meters but currently in the finally notified ODP आता 10 meter आसा ती. But this road is supposed to be accessed by the public and it is supposed to be made and was for the benefit of the public. And jenna land घेतलेली, whatever sale is happening, jenna ती land घेतलेली, they had a certain conditions that they had signed upon. की certain landlocked properties are access दिवपाकूच जाय. आता फाल्या 10 जाणां 10th buyer पासून आसूं, he has to stay true to that conditions and agreement, no matter what. So this road belongs to the public is all that I have to say, and I pray that this fencing and everything, all these illegal activities should be removed right away. Thank you. एक वीडियो में आप भी लिया है. तुम्ही ऍक्सेस ब्लॉक केला म्हणटा मोसोंडेकडे वयता पळय एक किलोमीटर वयता आता तो पुलीस आहा पळय न्हू तेका आनी दुसरी वाट आहा तो रोड आमगे ट्रक बीन जावन लोकांची असो वयता ती ट्रक का तसो तेका वाट दुसरी आहा तेका तेजे तेंच्यानी ब्लॉक करूंक ना तेका ते रोडा पळय ऍक्सेस तो बीन पळोवया अशें अशें Think येता आमी think so might because I'm mostly नाही फोन केला तरी पण आमको दिसपड त्या बोटमेन सांगे ना तुम्ही सांगितलं पडा इंसान बघलीचा इंसान कुर्साकोपसून वचपा बघले पडटा कुर्साकोपसून वचपा बघले Vai to police tinha descanso. इंसान सांग बघले सारखं और आम्ही आमचे गोनो आम्ही तो जरा हात मामला गाडी होते राहत आम्ही दुसरी दाखवायची ती मसोडे हात जेवण कॅश बोबो केला देविदास की दाखवायला तर रिक्वेस्ट करते ऑल इन पण इट फॉल्स सांगवाल yes all in सांगवाल बस गाडी